नमस्कार तुमकां सगळ्यांक म्हज्या चॅनलार माया मोगाचो येवकार। आयज आमी करया शंकरपाळी। हे पळयात कितल्यो बऱ्यो शंकरपाळी दिसतात आनी करपाक खूब सोपी रेसिपी, खूब कमी वेळान तयार जाता आनी एकदम खुशखुशीत तयार जाता। तुमकां हांव शंकरपाळी आतां तोडून दाखयता। हे पळयात कितली बरी खुशखुशीत शंकरपाळी तयार जाल्या ती। तर फटाफट ही रेसिपी करपाक सुरवात करूया। शंकरपाळी करपाक सगळ्यांत पयलीं आमी मैदो मेजर करून घेवया। आनी मैदो मेजर करपाक हांवें हांगासर एक मेजरींग कप घेतला। तुमी मेजरींग कप घेतल्यार जाता, नाजाल्यार एक बोल सुद्दां वापरल्यार जाता। पूण आमकां मैदो, पिठी साकर आनी तूप मेजरींग कपानूच मेजर करून घेवपाक जाय। तर आमी घेवया 2 कप मैदो। तशेंच आमकां मैद्यान घालपाक जाय गरम तूप। तर तूप गरम करून घेवया। पाव कप आमकां तूप घेवपाक जाय। 1/4 कप तूप घेवया, गरम करून घेवया, एकदम कडकडीत गरम करून घेवपाक जाय। तूप गरम जालें तशें मैदान घालया आनी तूप आतां गरम आसा ताका लागून चमच्यान आमी मिक्स करून घेवया आनी ताजे उपरांत मातशें थंड जाले उपरांत ते मैदो जे आसा ते आमकां हातीन मिक्स करून घेवपाक जाय। तर ह्या तरेन मैदो आनी तूप बरें मिक्स करून घेवया। हे पळयात हांगासर हांवें मैदो बरो तुपा बरोबर मिक्स करून घेतला आनी ह्या तरेन आमकां पीठ दामून चॅक करपाक जाय। तर पिठाचो बरो गळो जाता। आतां हातून घालया पिठी साकर। तर पावण कप म्हटल्यार 3/4 कप हांवें हांगासर पिठी साकर घेतल्या। तर पिठी साकर घालया, तशेंच इल्लेशें मीठ घालया, एक चिमूटभर मीठ घालया। आनी आतां हांव हें पयलीं मिक्स करून घेता आनी ताजे उपरांत मागीर इल्लें इल्लें उदक घालून आमकां हें पीठ बरें मळून घेवपाक जाय। तर इल्लें इल्लेंच उदक घालून आमकां हें पीठ मळपाक जाय। पीठ जें आसा तें चडूय मोव करूंक जायना आनी चडूय घट्ट न्हू, मातशें टायट आमकां हें पीठ मळून घेवपाक जाय। हे पळयात हांवें हांगासर पीठ ह्या तरेन मळून घेतला। मातशें टायट आमकां पीठ मळून घेवपाक जाय। तर आतां रेस्ट करूंक दवरया एटलिस्ट अर्दे वराक लागून 30 मिनटांक लागून। 30 मिनटां जालीं तशें आतां पीठ आमकां मातशें मळून घेवपाक जाय। लायटली पीठ मळून घेवया। पीठ मळ्या उपरांत जें तूप मातशें थंड जाल्या उपरांत घट जाता तें मोव जाता। आतां पीठ लाटून घेवया। तुमी डिवायड करून सुद्दां पीठ लाटल्यार जाता, नाजाल्यार आख्खें पीठ ह्या तरेन सुद्दां लाटून घेतल्यार जाता। तर पीठ आमकां मातशें दाटूच लाटून घेवपाक जाय, चड दाट न्हू आनी चड पातळूय बीन न्हू। हे पळयात हांवें इतलें दाट हें पीठ लाटून घेतलां। आतां तुमकां जाय त्या प्रमाणे तुमी हे शेपीन कट केल्यार जाता। तुमकां जर डायमंड शेप जाय जाल्यार डायमंड शेपीन तुमी शंकरपाळी केल्यार जाता, नाजाल्यार ह्या तरेन स्क्वेअर शेपीन सुद्दां शंकरपाळी कट करून घेतल्यार जाता। हे पळयात हांगासर शंकरपाळी ह्या तरेन आमकां तयार करून घेवपाक जाय। आनी जे सायडीचे पीस हांवें कट करून घेतलेले ते ताज्यो सुद्दां शंकरपाळी आतां हांव करून घेता। तशेंच जर तुमी म्हज्या चॅनलार नवे आसात आनी आजून म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार प्लीज म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात आनी बेल आयकॉन प्रेस करपाक विसरूं नाकात। आतां शंकरपाळी तळून घेवया। हांगासर जें हांवें तेल दवरिल्लें गरम करपाक लागून तें आतां मिडियम गरम जाल्लें आसा। ह्या तरेन आमकां इल्लेशें पीठ घालून तें चॅक करपाक जाय आनी मिडियम गरम जाल्या उपरांतूच आमकां हे जे शंकरपाळी आसा ते तळून घेवपाक जाय। केअरफुली एक एक करून शंकरपाळी घालून ते आतां तळून घेवया। आनी शंकरपाळी चड अशें घालूंक जायना, कारण शंकरपाळी तळपाक लागून वेवस्थीत ते तळून घेवपाक लागून आमकां लिमिटेडूच हातून शंकरपाळी घालपाक जाय। आनी हे पळयात ह्या तरेन आमकां ते हलक्या हातांनी शंकरपाळी मिक्स करीत रावपाक जाय। मागीर ते वेवस्थीत तळून येता आनी शंकरपाळी गोल्डन ब्रावन जायसर तळून घेवया। चड ब्रावन जायसर शंकरपाळी तळूंक जायना, कारण शंकरपाळी तळ्या उपरांत
ते जशे जशे थंड जायत वतले तशे तशे ताजो कलरूय बीन मातसो डार्क जातलो. तर हे पळयात ह्या तरेन आमकां बाकीच्यो शंकरपाळी तळून घेवपाक जाय. कितलो बरो कलर आयला तो पळयात. आनी शंकरपाळी तळपाक लागून हे जे तेल आसा ते मिडियम गरम आसप हे खूब गरजेचें. तर हांवें हांगासर आतां दुसरो बॅच घातला. तर ह्या तरेन सुद्दां तुमी शंकरपाळी घालून हे तळून घेतल्यार जाता. आनी शंकरपाळी आमकां ह्या तरेन ते धवळीत रावन ते बरे तळून घेवपाक जाय. जर तर तेल चड तापलें जाल्यार गॅसाची फ्लेम तुमी मातशी लो दवरात. आनी चड तेल तापले उपरांत हे जे शंकरपाळी आसा ते वयल्यानूच भाजून येतले, पूण भितुरल्यान जें पीठ आसता तें भाजना तें तशेंच उरता. ताका लागून तुमी तेलाचो टेम्परेचर चॅक करूनूच ही जी शंकरपाळी आसा ती तळून घेयात. ह्या तरेन आतां बाकीच्यो सगळ्यो शंकरपाळी तळून घेवया. तर हांगासर शंकरपाळी तळून तयार जाल्ल्यो आसा. आतां शंकरपाळी आमकां पूर्णपणे कंप्लिटली थंड जावपाक दवरपाक जाय, ताजे उपरांतूच सर्व करपाक जाय. ह्या तरेन तुमी सुद्दां ही रेसिपी ट्राय करात. तुमकां सगळ्यांक नक्की आवडटली आनी म्हाका कमेंट करून कळयात तुमकां म्हजी रेसिपी आवडली जाल्यार. तशेंच तुमी म्हजी रेसिपी ट्राय केल्या उपरांत तुमच्या फ्रेंड्सां बरोबर, तुमच्या फॅमिली मेंबर्सां बरोबर म्हजी रेसिपी शेअर करात. तर मेळुया नव्या व्हिडिओन एक नवी रेसिपी घेवन. तोपर्यंत टेक केअर आनी देव बरें करूं.